इश्टानो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. ही काणी एका क्रूर वा निश्ठूर राजाची. ह्या क्रूर राजाक रोखडोच राग येतालो. उठता बसतना दुसऱ्यांक तापयतालो आनी शिक्षा दितालो. आनी मागीर चडच तापलो जाल्यार तांकां मरणाची शिक्षा. आतां राजा विरोध कोण तक्रार करतलो? राजान केल्लोच कायदो. ताका विरोध करतलो ताच्या राज्यांत कोण नासलो. आनी जेन्ना ताका चड राग येतालो आनी जेन्ना तो मरणाची शिक्षा दितालो, ती शिक्षा कशी जाणात तुमी? ताचे लागीं व्हडली सुणी आसली. तो तांकां उपाशी दवरतालो आनी शिक्षा दिवच्या दिसा त्या व्हडल्या मैदानाचेर आरोपीक थंय हाडून उबो करप, मागीर त्या सुण्यांक सोडप आनी ती भुकेली सुणी येवन त्या मनशाक चापताली आनी ताका मारून उडयताली आनी ताचें मांस खाताली. असलो हो निश्ठूर राजा. आतां एक फावटी अशें जालें, राजाचो प्रधानमंत्री आसलो, ताणें एक ल्हान चूक केली. पूण राजाक कठीण राग आयलो आनी रागान ताणें मरणाची ख्यास्त आपल्याच प्रधानमंत्रीक दिली. तेन्ना प्रधानमंत्री ताका म्हणटा, राजानो, हांवें तुमची 30 वर्सां प्रामाणीकपणान निस्वार्थी सेवा केल्ली आसा आनी आतां म्हजे ल्हान चुकीक लागून तुमी म्हाका ही मरणाची ख्यास्त दिता. बरें, आतां तुमचो निर्णय. पूण हांव तुमकां एक खालती विनंती करतां. म्हाका 30 दीस दियात. हांव म्हज्या मरणा खातीर बरी तयाराय करतां. ताचे उपरांत जी ख्यास्त तुमी म्हाका दिवंक सोदतात ती तुमी म्हाका दियात. राजान म्हणलें, बरें, दिता, परवणगी आसा तुका. तेन्ना प्रधानमंत्री त्या सुण्यांची काळजी घेवपी, तांकां पोसपी, खाण जेवण दिवपी, तांकां न्हाणोवपी मनीस आसा ताचे कडेन वेता आनी ताका म्हणटा, आतां आज पासून 30 दीस ह्या सुण्यांची काळजी हांव घेतां, तूं विसव घे. आतां प्रधानमंत्रीन सांगलें म्हणटच त्या कामाच्या मनशान आयकूंक जाय आनी तोय खुशाल जालो, कित्याक आतां आपणाक 30 दीस सुटी मेळ्ळी. दर दिसा प्रधानमंत्री त्या सुण्यां कडेन वेतालो, तांची काळजी घेतालो, सगळें करतालो. तांकां खावंक घालतालो, सगळें कितें सुण्यांची कामां करूंक आसात ती सगळीं तो करतालो. 30 दिसां उपरांत परत तो राजा फुडें येता आनी म्हणटा, राजा, तुमी म्हाका 30 दिसांची अवधी दिल्ली ती आतां सोंपली. आतां तुमी म्हाका जी शिक्षा दिवंक सोदतात जाय जाल्यार तुमी ती दियात. तेन्ना राजा म्हणटा, दिवंकूच जाय. म्हज्या राज्यांत हांव भेदभाव कोणाक करिना. चूक ती चूक, तुका शिक्षा मेळटलीच. आनी प्रधानमंत्रीक मैदानाचेर हाडून उबो केलो आनी सुण्यांक तांणी कामगारांनी सोडली. सुणी धांवन आयली, पूण मागीर मंत्र्या लागीं येतच ताचें आंग लेवूंक लागली, ताच्या वांगडा खेळूंक लागली आनी तोय तांचें आंग बरे भशेन पोशेता. हें पळोवन राजा अजाप जालो. अशें केन्नाच जाल्लें ना. अशें कशें जालें? तेन्ना तो प्रधानमंत्रीक विचारता, हें कसलें तुवें विजमीत केलें, नवल केलें? ही म्हजी भुकेल्ली सुणी तुका पळोवन तुज्या आंगार पडचे सुवातेर, तुका चापचे सुवातेर तुजें आंग लेवतात आनी तूं तांकां पोशेताय. हें अशें कशें? तेन्ना प्रधानमंत्री राजाक म्हणटा, राजानो, हांवें 30 वर्सां
तुमची प्रामाणिकपणी निस्वार्थीपणी सेवा केली अशें हांवें तुमकां सांगलेलें. पूण म्हजी सेवा तुमच्या काळजाक मनाक लागली ना. म्हजे ल्हान चुकीक तुमी म्हाका मरणाची ख्यास्त फावो केली. ही सुणी मनजात ती उलयनात. तांची हांवें फकत 30 दीस सेवा केली, देखून ती पळया म्हजे लागीं इतल्या मोगान वागतात. आतां ही एक काणी आसतली. अशें खरेंच घडलें काय म्हाका खबर ना. कितेंय जावं, खरें सुद्दां जर ही गजाल जर खरी जरी घडली, मनजाती पळया तुमी दिल्लो मोग विसरनात. तुमी आतां चिंतुया, एक सुण्याचो पेटो हाडून पोसतात, मागीर तो तुमकां आवडना, तुमी ताका मार दितात. तुमी ताका कितलेय मार दिया, तो परत तुमच्याच घरा तुमच्या दारार येता. तो तुमकां विस्वासी, आनी तुमी व्हरून ताका खंय पयस सोडात, चड करून ती फाटीं येतात. कित्याक मनजात आपल्या धन्यांक विस्वासी सदांच. खंयचेय मनजाती पळया, एकदां तुमी तांकां माया दिली, तांचो मोग केलो, ती तुमचेर कितलोसोच मागीर फाटीं मोग दितात. पूण आमी मनीस, आमी कितें करता, आमी दुसऱ्यांचेचो सूड घेता. रागान आमी तांकां शिक्षा दिवंक सोदता. आतां चुकी प्रमाणे शिक्षा जावंक जाय न्ही. ल्हानशे चुकीक ती शिक्षा आनी व्हडले चुकीक ती शिक्षा, अशें कशें जातालें? म्हजी एक म्हण आसा, मूस मारूंक मुसळ नाका, मूस मारूंक मुसळ नाका. जर मूस मारूंक तूं मुसळ घेशी, वाग जर आयलो, तूं कितें करशी? आतां मूस येदोसो आसा, हातार बसता, परत परत तुका त्रास दिता, ताका अस्सो मारला पुरो, तो पडटलो वा वेतलो. मुसळ, तांदूळ कांडपाचें मुसळ कोण घेता मूस मारपाक? आनी मूस मारपाक जर मुसळ घेतलें जाल्यार वाग आयल्यार मागीर कितें घेवचें पडलें? म्हणटच आमी आमच्या जिवितांत सदांच दुसऱ्यांक समजून घेवंक जाय. कोणाची चूक जाता ती तांची चूक आमी दाखोवन दिवंक जाय. तांची चूक सुदारूंक तांकां आमी सहकार दिवंक जाय. आतां जर चूक सुदारूंक थोडी मनशां अशीं आसतात, परत परत कितलेय फावटी सांग, तीच चूक परत परत त्योच चुकी करप आनी एक फावटी मुद्दाम करप. हां, तांकां तूं शिक्षा दी, त्या चुकी प्रमाणे तांकां शिक्षा दी, ती गजाल वेगळी. पूण नाजाल्यार आमी चडशीं क्रूर, निश्ठूर काळजाची मनशां जावची न्हय. आमी मोगाळ मनशां जावंक जाय. आमचे कोंकणी भाशेंत आनी एक सांगणी आसा, त्या निश्ठूर मनशां आमी म्हणटा, तुज्या दोळ्यांत रगत ना. हाचो अर्थ कितें? दोळ्यांत रगत ना म्हणजे कितें? म्हणजे तुजे कडेन दयाळाय ना, मोवाळाय ना, बक्षाणय ना, हाचो ताचो अर्थ. म्हणटच आमी निश्ठूर न्हय, बगार दयाळ, मोवाळ, बक्षाणेची मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.